देव बरो दीस मागता तुमकां समय सांग मगचनो आमी आज सावन एक नवो म्हयनो फेब्रुवारी म्हयनो आमी सुरू करता. फेब्रुवारीची 1 तारीख एक नवो म्हयनो आमी सुरू करतना सुमया सुवे आमी सुरू करया. सुमी आमकां आदल्या म्हयन्यांत चलोवन व्हेल्लो खुरपे बेसांवांनी भरलेलो. ह्या म्हयन्यांत ताच्या बेसांवांनी तो आमकां भरतलो. ताका आमी ह्या वेळार सक्रामेंतान स्वागत करया, ताका आराधन करया, नामान करया. हो पवित्र सक्रामेंतांत हजार जावं सोतो सोमी आमचे सवय एक जाता, आमी ताचे सवय एक जावया. तो आमचो इश्ट जावन येता, आमी ताचे इश्ट जावया. ताका सांगात दिवया. गावया आमी हे अपुर्बाचें भजन. सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो, राय सर्गींचो म्हजो इश्ट जालो. सोमी देव मोझ्या घरा आज आयलो. सोमी देव मोझ्या घरा आज आयलो. सोमी देव मोझ्या घरा आज आयलो, राय सर्गींचो म्हजो इश्ट जालो. सोमी देव मोझ्या घरा आज आयलो, राय सर्गींचो म्हजो इश्ट जालो. सोमी देव मोझ्या घरा आज आयलो, राय सर्गींचो म्हजो इश्ट जालो. सोमी देव मोझ्या घरा आज आयलो, राय सर्गींचो म्हजो इश्ट जालो. हांव जालो तुजो, तूं जालोय म्हजो. हांव जालो तुजो, तूं जालोय म्हजो. जीव म्हजो उल्हासान भरलो, जीव म्हजो उल्हासान भरलो. जीव म्हजो तुजे थंय संतोसलो. सोमी देव मोझ्या घरा आज आयलो, राय सर्गींचो म्हजो इश्ट जालो. सोमी देव मोझ्या घरा आज आयलो, राय सर्गींचो म्हजो इश्ट जालो. मोग तुजो खोरो जीव पासून दिल्लो. मोग तुजो खोरो जीव पासून दिल्लो. सासनीक तो मीत मे नासलोलो. सासनीक तो मीत मेर नासलोलो. दादोशी करसो मोग तुजो. सोमी देव मोझ्या घरा आज आयलो, राय सर्गींचो म्हजो इश्ट जालो. सोमी देव मोझ्या घरा आज आयलो, राय सर्गींचो म्हजो इश्ट जालो. सोमी देव मोझ्या घरा आज आयलो. सोमी देव मोझ्या घरा आज आयलो. हय सोमी देव आमच्या घरा म्हज्या घरा आज आयला. बो पवित्र सक्रामेंतान तो जार जाला. सर्गींचो राय
दळबरांचो देव जाल्यार रे म्हजो तुजो इश्ट जावन आनी ताच्या मोगान दादोशी करूंक त्या सासणीक मोगान आमकां बरोवंक तो आयला. ताका नमान करया, ताका आराधन करया. तसो मी देव म्हजे सवय तुजे सवय एक जाता. ह्या वेळार आमी ताची सवय एक जावया. सगळ्या मनान, काळजान, सक्तेन, आत्म्यान ताचो मोग करया, ताका आराधन करया. हो वेळ ताची सवय आमी करचया. कीर्तन 147 पयली ओळ आमी वाचतां. हालेलुया, सर्वेस्पराची स्तुती करा. आमच्या देवाक कीर्तनां गावची कितलें बरें, ताची स्तुती करची कितलें सोबीत. वैमोगाचनो फाटल्या म्हयन्यांत एक नवें वर्स सुम्यान आमकां दिवन 2021 वर्स 2021 सगळो म्हयनो जानेर म्हयन्यांत आमकां ताणें ताच्या कुरपे बेसांवांनी भरलें. जायतीं आशिर्वादां ताणें आमचेर वतलीं. आनी आतां हो एक नवो म्हयनो, फेब्रेर म्हयनो ताणें आमकां फावो केला. आमचो देव, व्हडतो देव, सर पदवेदार तो, त्या वर्त्या देवाक इतलो आमचो विशेष मोग करच्या देवाक आमी चिंतच्या की मागच्या की चड बऱ्यांतलें बरें दिसपडतें आमकां दिवच्या देवाक आमी अर्गां दिवंक फावो. ह्या म्हयन्यांतय आमी चड आनी चड ताका अर्गां दिवया. कित्याक कितलीं आमी ताका अर्गां दिता, कितली आमी ताची स्तुती करता, कितलें बरें करून आमी करता सगळ्या मोनान आनी काळजान. तो पवित्र देव आमकां पवित्र करता. तो पवित्र देव आमकां बेसांवांनी भरता. तो आमकां कृपा दिता. ताची स्तुती केल्ल्यांक तो कितेंच उणें करिना. देखून ह्या वखदां त्या पवित्र देवाक, वर्त्या देवाक, सर पदवेदाराक आमी आमच्या सगळ्या मोनान काळजान अर्गां दिवया आनी स्तुती करया आनी गावया. आमच्या दैवी गायना बुकांत H31 पेज 88 H31 गावया तें गीत. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पोर, ताचें नांव सदैव जावं आतां आनी सर्वदां. ताळयो पिटून संतोशान आमी गावया. पोवीत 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 दळबारांचो सर्वेस्पोर. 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 ताचें नांव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा. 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 पोवीत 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 दळबारांचो सर्वेस्पोर. पोवीत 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 दळबारांचो सर्वेस्पोर. ताचें नांव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा. ताचें नांव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा. सगळ्या मनान, सगळ्या काळजान, सगळ्या सक्तेन पवित्र देवाक, वर्त्या देवाक, सर पदवेदाराक बापाक जावं महिमा सर्गा आनी संवसारा. बापाक जावं महिमा सर्गा आनी संवसारा. जेजूक जावं महिमा मनशाच्या त्या जिवना. जेजू जावं महिमा मनशाच्या त्या जिवनान. पोवीत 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 दळबारांचो सर्वेस्पोर. पोवीत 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 दळबारांचो सर्वेस्पोर. ताचें नांव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा. ताचें नांव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा.
स्तुती करूया, होगळाप दिवया, महिमा दिवया आमच्या देवाक, पवित्र देवाक, वर्त्या देवाक. ताका स्तुती केल्ल्या अंकुरपे बेसांवांनी बरसो तो. स्तुती जावं, होगळाप जावं देवा बापा रचणारा. स्तुती जावं, होगळाप जावं देवा बापा रचणारा. अर्गा जावं, जय जय जावं जेजू शांती कुंवरा. अर्गा जावं, जय जय जावं जेजू शांती कुंवरा. पवित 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 दळबारांचो सर्वेस्पर. पवित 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 दरबारांचो सर्वेस्पर. ताचे नाव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा. ताचे नाव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा. ताच्या नावाक ताच्या मनान ताका महिमा देव निरंतरी सगळ्या आमच्या मनान काळजान ताका स्तुती करया. ताका महिमा जावं, ताका स्तुती जावं, ताका होगळाप जावं सगळ्या आमच्या जिवितान. वंदिया हर्सिया पवित्रत्म्याक पळवंता. वंदिया हर्सिया पवित्रत्म्या बळवंता. वंदिया हर्सिया पवित्रत्म्याक पळवंता. वंदिया हर्सिया पवित्रत्म्या बळवंता. नावळ्या वाकनिया सर्गींच्या त्या दळबारा. नावळ्या वाकऱ्या सर्गीच्या त्या दरबारा. पवित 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 दळबारांचो सर्वेस्पर. पवित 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 दरबारांचो सर्वेस्पर. ताचे नाव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा. ताचे नाव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा. पवित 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 दळबारांचो सर्वेस्पर. पवित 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 दरबारांचो सर्वेस्पर. ताचे नाव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा. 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 हालेलुया हालेलुया आतां आनी सर्वदा. ताचे नाव सदैव जावं सम्यात आतां पवित्र आनी देव सर्वदा. सर्पण वेदान वंसो देवासो न्यायसो न्यायवैसासो आतां आनी तामे मान करता स्तुति करता वर्षिता नावरता दीन वासाव जय जय मन हालेलुया हालेलुया we praise you we praise your wonderful name hallelujah Lord thank you धरेगा तुका उपलब्ध तुका महिमा आणि मान तुका स्तुति तुका हालेलुया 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 हर्षिल्लो तुझा सदैव तुझे नाम पवित्र तुझे नाम हालेलुया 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 मगजनो आम्ही ह्या हफ्त्यांत प्रत्येक पवडी थोडी ओपारी घेवन आराधनाच्या वेळार नियाळ करतले हांव देखून आयची ओपार आमी घेतल्या पोऱ्या समारिया घराची ओपार लुका सुवांजलावस्वर 10:20-9-30-7 बऱ्या समारिया घराची ओपार म्हणटसतना आमी ती ओपार आयकल्या वाचल्या आनी आमी जाणाव सुरवेक जेजू कडेन शास्त्रां भितरलो एकलो तो सवाल करता तर म्हजो पेलो कोण हू इज माय नेबर आनी ह्या सवालाक जाप जावन जेजू ही ओपार दिता बऱ्या समारिया घराची ओपार आनी ही ओपार आमी जाणाव त्या ओपारेंत एकलो मनीस घायेल्लो सोरांच्या हातान पडोवन अर्दो जीव कण ताका सोडलो
एक याजाक ताच्या कुमकेक येना, एक लेवी ताच्या कुमकेक येना, पूण एकलो बोरो समर्यागार ताच्या कुमकेक येवन ताका कुमो करता, ताची चिकित्सा आनी सगळें कितें करूंक जाय सगळें करता. आनी जेजू कडेन विचारलें सवाल, म्हजो पेलो कोण? जेजू हें सवाल बदलयता. त्या ओपारीच्या अखेरीक जेजून म्हजो पेलो कोण म्हणून तलें सवाल विचारुना, ताचें सवालच बदलून आमी वाचता, म्हजो पेलो कोण म्हणून विचारलें सवाल, पूण जेजू विचारता त्या तेगा भितर त्या मनशाक कोण पेलो जावंक पावलो, कोण पेलो जावंक पावलो. देखून मोगाळ भावना आनी भयणीनो, ही ओपर आमी नियाळल्या जावंक पुरो, आयकल्या जावंक पुरो सबार पोवटी, पूण आज हो विशय आमी काडया. जेजू आमचे कडेन विचारता, तुजे कडेन मुजे कडेन आज आमी जेजूक आराधन करची, आज आमी जेजूक स्तुती करची, आज आमी जेजूक आराधन करून स्तुती करून इल्लें इल्लें ताचे बरी आमी जावची. देखून आमी सवाल करी जाय, म्हजो पेलो कोण म्हूण हांवें विचारच्या बदलाक आज हांवें कोणाक पेलो जावयेत. टू हूम आय कॅन बी अ नेबर. हांवें कोणाक पेलो जावयेत आज ह्या संवसारांत, आज म्हज्या कुटुंबांत, खंयसर हांव आसां थंय, आज म्हज्या दिसपट्ट्या जिवितांत हांवें आनी तुवें कोणाक पेलो जावयेत. हें सवाल आमी विचारया. आज फाटल्या म्हयन्यांत आमी म्हळें एक नवें वर्स आमकां देवान दिलां, 2021. 2020 वर्सांत हांव एक व्हड खर गायलें. मारेकार कोरोना म्हणलें, कितलोसो लोक ताका बली जालो, सांपडलो, पूण देवान तुका आनी म्हाका दवरलां. आनी देवाची दया, हो देवाचो मोग, एक नवें वर्स येवन एक म्हयनो जालो आमचो, जानेवारी. त्या फाटल्या म्हयन्यांत आमी कोणायकी पेले जाल्यात आमी जावंक पुरो, कोणायच्या गरजेक आमी पावल्या, कोणायकी आमी बरें केलां, कोणायकी आमी जेजू सरशीन हाडलां. तर देवाक अर्घां दिवया, देवाच्या कृपेक, देवाच्या मोगाक, देवाच्या दयेक. पूण आतां एक नवो म्हयनो आमकां मेळ्ळा, फेब्रेर म्हयनो. देखून आमी हे सवाल आज येवपार आमी नियाळतना विचारया. म्हजो पेलो कोण म्हूण विचारच्या बदलाक हांवें ह्या म्हयन्यांत कोणाक पेलो जावयेत. टू हूम आय कॅन बी अ नेबर. कोणी गरजेवंत आसात तर, कोणी पिडेंत आसात तर, कश्टांत आसात तर, कोणायकी हांवें कुमो करयेत तर आमी करया. पूण मुगाळ भावा आनी भयणी, आमी आमची चकी करूंक शकना. आमकां देवाची कृपा जाय. आमी देवाच्या मोगान भरल्या शिवाय करूंक जायना. नातर त्या शास्त्र्या बरीच आमी उरतल्या. शास्त्री शिकपी मनीस चक्कड जाणा आसलो तो चिंता तो समा म्हणून. आमी थोडे पडी आमच्या जिवितांत हांव समा आसां, हांव बरेंच करता म्हूण आमी चिंतूंक पुरो, पूण जायते पडी आमी चुकता. आमच्या चिन्नांत, आमच्या करणेंत आमी सबार पडी बरें करूंक जाय आसलें आमी करिना. ते दोळाय आमी चुकता. एकडी भर आमचे दोळे आमी धांपया. आराधनेच्या वेळार कृपा मागया. आमी दोळे धांपून साध्य जातलो दिंबी घालून मागया. म्हजो पेलो कोण म्हणलें सवाल न्हय, मगर हांवें कोणाक पेलो जावयेत आज, आज आनी म्हज्या दिसपट्ट्या जिवितांत हांवें कोणाक बरें करयेत. कोण तो गरजेवंत, कोण तो पिडेंत आसा, कोणी कश्टांत संकश्टांत आसा, कोणायकी हांवें जेजू थंय हाडयेत, कोणायकी हांवें जेजूक दिवयेत. त्या सुमयाच्या मोगान आमी भरच्याक आमी मागया. आमचे हात आमच्या काळजाचेर दवरया. सांगया जेजूक, जेजू म्हाका तुज्या मोगान भर. हांवें पेल्या थंय तुजें सारकें पळोवंक म्हाका फावो कर. पेल्या थंय हांवें तुका हांवें पळोवंक. आय वॉन्ट टू सी यू. पेल्या थंय तुवें म्हाका तुज्या सारक्यान स्वरुपान रचलाय हर एकल्यांक सुम्या. हांवें कोणायची कोडी काडिनासतना, कोणायकी अपमान करिनासतना, कोणायची निंदा करिनासतना म्हाका हाड सुम्या तुजी बरी मोग करूंक म्हाका शिकय. हांवें आनी एकल्याक पेलो जावंक म्हाका शिकय. तुज्या मोगान भर.
कृपेन भर सुमया मागे आमी येसू कृपा सुमयात हांव गावया तें गीत जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेतां सगळ्या काळजान मोग तुजो करता संवसारान म्हाका कांय नाका तूं सकलो सुमयान दिरवे तुज्या मोगान म्हाका बर आमच्या दैवीक गायनाबुकांत L6 पेज 159 L6 जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता सगळ्या काळजान मोग तुजो करता संवसारान म्हाका कांयच नाका तूं सकलो सोम्या दिरवे म्हाका जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता सगळ्या काळजान मोग तुजो करता संवसारान म्हाका कांयच नाका तूं सकलो सोम्या दिरवे म्हाका जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता हय सुमया तुज्या मोगान आमकां बर हेरां थंय पेल्या थंय तुजें सारकें पळोवंक आमकां फावो कर सुमया आमी हेरांक पेले जावंक तांच्या गरजेक पावोंक तांच्या कश्टान पावोंक सुमया जाय अशी कृपा दी तुज्या मोगान बर कृपेन बर तुज्या सक्तेन आमकां बर सुमया जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता तुजे सारके पेल्या थंय देखता संवसारान म्हाका कांयच नाका तूं सकलो सोम्या दिरवे म्हाका जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता तुजे सारके पेल्या थंय देखता संवसारान म्हाका कांयच नाका तूं सकलो सोम्या दिरवे म्हाका जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता पळय सुमया तुज्या मोगान आमकां बर तुवें आमकां रचलाय तुज्या सारक्यान आनी स्वरुपायन तुजो सोत्मो आमचे थंय तुवें घालाय धाड तुज्या पवित्र आत्म्याक आमचे तुज्या मोगान चड आनी चड आमी भरशाक आनी तूं कितें आशेताय खुशी व्हरताय तें आमी करशाक सुमया तुका मानवची एक जिणी सदांच आमी जियोवच्याक सुमया तुज्या मोगान कृपेन आमकां बळ जेजू हांव तुजे थंय जियेता जेजू हांव तुजे थंय जियेता तुजेस पासून रचलाय म्हाका मेळच्याक एक दीस सर्गार तुका जेजू हांव तुजे थंय जियेता जेजू हांव तुजे थंय जियेता जेजू हांव तुजे थंय जियेता तुजेस पासून रचलाय म्हाका मेळच्याक एक दीस सर्गार तुका जेजू हांव तुजे थंय जियेता मागे आमी मोगाच्यान आमचे दोनी हात आमी उबारया जेजून आमचो व्हडलो मोग केलो मनीस जावन तो संवसारांत आयलो खुर्सार आपलो जीव ताणें दिलो ते 3 वरां तो व्हडलो कश्टलो कितले अपमान ताणें सोंसले कितली निंदा ताणें भोगली आपलो जीव दिवन आमकां बचाव केल्लो सुमी आमची पातकां पिडा शिडा काडलो सुमी तशा गाया वरवीं आमकां बरें केल्लो तो सुमी देखून आज आमी आमचे हात आमी उबारया जेजून आमचे खातीर उबारले हात खुर्सार आज आमी आमचे हात आमचे खातीर मात्रणी आमच्या कुटुंबा खातीर आमी उबारया आज त्या गरजेवंतां खातीर आमी उबारया
पिडेस्तां खातीर आमी उबारया, कश्टान संकश्टांत आसलेल्यां खातीर आमी उबारया, काम नासतना कश्टोच्या काम होगडायलेल्या भावा भयणी खातीर आमी उबारया, तांचे खातीर आमी मागया जेजू तांकां आशिर्वादीत करूं, जेजू तांची पिडा बरी करूं, गूण करूं, जेजू तांकां जाय अशी कृपा दिवं म्हणून कोण वायटांत संकश्टांत आसा त्या बंदडेंतले तांणी भायर सरूंक, सुडका जोडूंक, काम नासलेल्यांक काम मेळोंक, कुटुंबां आमचे आशिर्वादीत जावंक, कोण जेजूतान पयस गेल्यान तांणी फाटीं येवंक, कोण आज कोरोना म्हणल्यार खरगांत वा मारेकार पिडेंत आसा, आस्पत्रेन घरांनी वळवळून आसा, तांकां सुमयान कृपा दिवन सुडका दिवन बरी भलायकी दिवंक आमी मागया. जायतीं जाणां आज एग्जामाक प्रिपेर करना आसात, आयोना म्हणलें एकलें चिडूं, तशेंच साबार भुरगीं परिक्षे खातीर तयाराय करना आसात, तांकां तुमी आशिर्वादीत करूं म्हणून मिस्टर राव कोरोना पिडेन साबार कुटुंबां कोरोना व्हायरसांत आज कश्टून आसात, ICUंत आसात, जिवीत मरणा मदें झुजून आसात, तुमी तांची दया करूं म्हणून आमी मागया. मिस्टर सिरिल फर्नांडीस तशे खातीर आमी मागया. काम उगडायलेली साबार जाणांनी हांगासर जायतीं ते आयिल्ले आसात, तो सुमयाच्या मोगान सुमी तांकां आपडूं बरें करूं गूण करूं म्हणून आमचे दोनी हात उबान आमी मागया. वरतो तुवें मोग म्हजो केलोय सुमया. व्हरतो तुवें मोग म्हजो केलोय, मनशा रूप घेवन संवसारांत जियेलोय, हुंड्या रुपार खांतू जालोय, कुर्सार तुजो जीव सयत दिलोय, व्हरतो तुवें मोग म्हजो केलोय. व्हरतो तुवें मोग म्हजो केलोय, मनशा रूप घेवन संवसारांत जियेलोय, हुंड्या रुपार खांतू जालोय, कुर्सार तुजो जीव सयत दिलोय, व्हरतो तुवें मोग म्हजो केलोय. जेजू हांव तुज्या मोगाक, जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता, सगळ्या काळजान मोग तुजो करता. संवसारांत म्हाका कांय नाका, संवसारांत म्हाका कांयच नाका, तुलसेकलो सोमया दिरवे म्हाका. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता, जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता, हांव तुज्या मोगाक, जेजू हांव तुज्या मोगाक येता. हालेलुया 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 हालेलुया. जेजू तुज्या मोगान आमकां आशिर्वादीत कर. सर आमच्या भाव भयणीक आमच्या एक त्या समा मागणीचे आमी आज भिडयल्या. In the name of Jesus you be blessed. In the name of Jesus you be healed. In the name of Jesus your families, all your intentions be blessed. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In the name of Jesus you be delivered, set free from all evil, all bondages, every anxieties and worries and fears and everything that is not of the kingdom of God is set right in the name of Jesus. We pray, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise you, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. तकली बगावन सुम्याचे आशीर्वाद आमचेर आमच्या त्या सवांचेर जोडून घेवया. मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, तुमकां सर्वांक बरो दीस मागता. आयच्या मिसाचे येरादाशी जावन आसात. जल्मा दिसाक अर्गां जावन मीस भिडयता इग्नेशियस सिक्वेरा गाडको परतावन, आल्फोन्सो लोबो, केविन कार्डोजा केमण बेंगलोर तावन, ग्लास्टन डिसोजा बांदर तावन, गॅब्रियल मास्करेनस शक्तीनगर तावन आनी तशेंच काजाराच्या वार्षिकोत्सवाक अर्गां जावन मीस भिडयतात.
विन्सेंट आणि सिसिलिया मार्टिस मालाड ऑर्लेम तावन फेलिक्स आणि कॉसेस डिसोजा पनीर तावन अर्गामीस बेटेतात विन्सेंट रॉड्रिगस पनीर तावन जेराल्ड लोबो कुवेट तावन सिस्टर अक्षिता लोबो चिकमंगळूर तावन क्लौडिया मास्करेनस शक्तिनगर तावन अंदशिन्स इरदा बसोत मिसा बेटेतात अनिल चार्ली अन्ना मरिया बेल्तंगडी तावन आयडा पिंटो अंधेरी तावन घराचें काम बऱ्या तरेन जावंक प्रिसिल्ला डिसोजा मारोल तावन बऱ्या भलायके खातीर कविता सेरावो मुंबय तावन आनी तशेंच सिरिल्ले आत्म्या बसोत आमी मागया पुलकुद्रींतले आत्म्या बसोत मिस पेटिता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट तावन देवादीन गास्पर आनी जोआन्ना कॉड्रस गडकोपर तावन देवादीन एडविन डिसोजा मसगांव तावन देवादीन पास्कल कॉड्रस पनीर तावन देवादीन सेलिन फेर्नांडीस पुतूर तावन देवादीन जॉन रॉड्रिगस कोलाबा तावन कुटुंबांतरलेल्या बसोत मिस बेटिता जॉस्लिन आनी प्रिया सिक्वेरा कुलशेकर तावन देवादीन आल्बर्ट मॅनेजर्स नेरूल तावन पुलगदींतले आत्म्या बसोत मिस बेटिता शांती नोरोन आनी कुटुंब कुवेट तावन कुटुंबांतरलेल्या बसोत मिस बेटिता पर्ल डिसोजा बचपे तावन ह्या सर इरद्या खातीर आनी आमच्या इरद्या खातीर आमी मागया आनी मिसाच्या बलिदानाक आमी आयती जावया. आमच्या देवी गायना बुकांतलें गीत नंबर A18 पेज नंबर 26 A18 पेज नंबर 26. वंदिया सर्वेस्परा ताका नावड्या महिमा ताची गाजोया वैभव ताचो प्रगट्या वंदिया सर्वेस्परा ताका नावड्या महिमा ताची गाजोया वैभव ताचो प्रगट्या गीताचे गाव्या मधुर नादा गाव्या स्तुती ताची उल्हासा बाप तो सर्वांचो मोगान आमकां पोसो बाप तो अदीक मोगाचो वंदिया सर्वेस्परा ताका नावड्या महिमा ताची गाजोव्या वैभव ताचो प्रगट्या. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसो. क्रिस्त दय मोगाळ भावना आनी भयणीनो आमी आज सावन एक नवो म्हयनो सुरू करता. फेब्रुवारी म्हयनो फाटल्या म्हयन्यांत देवान आमकां कितल्या व्हडत्या बेसांवांनी भरली तेच परी सुमी ह्या म्हयन्यांत आमकां भरतलो. देखून सुमयाक आमचें समर्पण करया नव्यान. आनी आज हांव जेजूच्या पवित्र नांवाचें मीस काडटां. जेजूच्या नांवान मागलेले जेजून आमकां दिता म्हूण बसायलां त्या बावडतान बरवशान आमी जेजूच्या नांवान ह्या बलिदाना वेळार मागया. एक घडीभर आमचे दोळे धांपून ह्या बलिदानान फावो ते परी आमी वांटो घेवच्याक आमकांच आई ती करया. आमचीं पातकां वळखोन सुम्या लागचें एकामेका लागचें बुकसाने मागोवन सांगाता आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणो म्हजो गुन्हे हांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोडो अपराध. ह्या बसत भगेन सदां संकवार मरये सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनत करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुमिया काकूळट सुमिया काकूळट क्रिस्ता काकूळट क्रिस्ता काकूळट सुमिया काकूळट सुमिया
प्रार्थूया. प्रितीच्या बापा जेजूच्या पवित्र नावाक आमी मान दिता आनी त्या नांवान तुवें आमची सोडवण केल्या देखून आमी तुका दिन वाजता. ह्या जिवितांत ताची गोडसाण साकोन दोशी जावंक आनी सर्गार तुज्या आमच्या बापाच्या घरा ताणें बसायलेली ह्या संतोसाची संपूर्ण भरती जोडूंक आमकां पावय म्हूण आमी मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवड चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. पयले वचप हेब्रेवांक बरयल्या पत्रांतले वचप. बाबा भयणीनो, आनीकी हांव उलोवची केज आसा काय गिदेयोन, बाराक, सामसम, जप्ता, दावीद, सामुएल आनी तशेंच प्रवादी विशयान सांगूंक सुरू करूंक म्हाका वेळ मेळचो ना. ताणें सक्तांनी बवार्थ वरवीं राज्य जिखून घेतली, न्हीद चलयली, देवाची बसवण्यो जोन घेतल्यो, सिंहाची तोंडात बांदली, पेटान विस्तले उजो पालवायलो, तलवारीची धार चुकयली, अस्कत असलेल्या ते नितीवंत जाले, झुजांत पराक्रम दाखयले आनी परदेशांक पोवंदी तांणी पडाव केलो. बायल्यांक खूब जिवंत जावन पाटी मेळ्ळे. हे थोड्यांनी उत्तम जिवंतपण लपतले म्हणले बरोबरच्यान सुटका इन्कार केली. कस दगद सुसूंक ते तयार जाले. हेरांनी बेबडायो सुचलो, जरबताचे मार केले आनी खोड्या संकलेनी पडोवन बंदकान सोंसले. थोड्यांक पत्रायले, कुरवंतान चिरले आनी तलवारीन कातारले. बोकड्याची चामडी पांघरून ते देशभर भोंवले आनी ते लाचार जाले. अडसर जाले आनी दगदोनीक बळी जाले. असल्यांक हो संसारीच नाफवो जालो. आरण्यांनी, दोंगरांनी, तोलयांनी आनी धरणीपंदल्या माटयांनी जिवंक तांणी दीस काडले. आनी सक्तांनी आपल्या भावार्थ वरवीं देवातावन केदी वरती शिफारस जोडली ना, तरी देवान बसयले तांकां मेळ्ळे ना. कित्याक देवान अनेक व्हड बरी मांडावळ जोडूंक हाडूंक चिंतले. हे मांडावळींत आमकां एक स्थान ताणें दिलें. अशें आमचे विणे तांकां संपूर्ण करूंक ताका नाका आसले. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. सर्वस्वाचेर विश्वास दवरतल्यानो धैर्य घेया. सर्वस्वाचेर विश्वास दवरतल्यानो धैर्य घेया. सर्वेस्परा, तुजी भयभक्ती आदारतल्यानो तुवें दाखयल्या उदार जाया. ताचे अस्त्र सोदतल्यानो चक्रा हुचीर तुवें केल्लो उपकार हा कितले वर्ती. श्लोक. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्यानो धैर्य घेया. सदैव जावन सर्वेस्पर वेडो काडून शहरांत असलेल्या म्हाका आपली विचित दया दाखयतल्या देवाक जावं हुगलाप. श्लोक. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्यानो धैर्य घेया. आकांताच्या वेळा हांवें म्हणलें आसा, म्हजे सैर मुकलो, तुवें म्हाका पयस केलोय, तर ये हांवें हाक मारलाय, म्हजी विनंती तुवें आयकूंक घेतली. श्लोक. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्यानो धैर्य घेया.
तुम्ही सर भक्तांनो सरस्व समोग करा. आपल्या विश्वासी भक्तांक सरस्व राखता. आपल्या खरवांक कितें फावो ते कठिनायेन फरयता. श्लोक सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्यानो धैर्य घेया. उद्गार Alleluia, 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 Alleluia. वर एक प्रवादी आमच्या मध्ये उठला. देव आपल्या परचेक भेट करूंक आयला. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे असो. मार्का प्रमाणे समया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. आवस्वर 5 पहिल्या वळींतान 20वी वळपर्यंत जेजू आनी ताचे शिष्य सरोवराचे पेले तडीक उतरून गेराजेनांच्या गांवाक येवन पावले. जेजू मचवांतलो देवलो तितलोच देंवसार लागलो एक मनीस समाधींतलो भायर सरन ताचे मुखार उबो जालो. तो समाधींतच जियेतालो. ताका सांकळीन सयत बांदून घालूंक कोणायच्यांनी जायनातलें. सबार पावटी खोड्यांनी आनी सांकळींनी ताका बांदल्यारी सांकळी ताणें तुटयल्यो आनी खोडे फूड केल्ले. अशें ताका सादू करूंक कोणाच्यानच त्राण पावनातलें. दीस आनी रात खळ नासतना तो समाधींनी आनी दोंगरांनी बोबो मारून आनी आपणाकच फातरांनी पापसून घेवन आसतलो. पयस जावन येतल्या जेजूक पळयतच तो धांवोन येवन ताच्या पांयां पडलो आनी व्हडल्या ताळ्यान बोब मार म्हणालो, म्हज्या खबरेक तूं कित्याक येताय? जेजू परमोन्नत देवाच्या पुता, म्हाका तूं धक दिनाका म्हणून देवाच्या नांवी तुज्या लागीं परतून मागता. कित्याक भायर सर ह्या मनशातावन ये अशुद्ध आत्म्या म्हणून जेजून ताका फरमायिल्लें. जेजून ताच्या लागीं विचारलें, तुजें नांव कितें? ताणें जाप दिली, म्हजें नांव सैन, कित्याक आमी जायते आसां. त्या गांवांत हांव तांकां भायर धांवडायलें म्हणून जेजू लागीं तो मस्त परतूंक लागलो. थंयच लागसार दुकराचो व्हड एक हिंड दोंगराक खड्यार सोरो नासलो. देंवसार जेजू लागीं अशें परती लागलें, आमकां त्या दुकरांत थंय धाड, तांचे भितर आमी प्रवेश जाता. जेजून तांकां परवानगी दिल्ली. तेदुआं ते देंवसार त्या मनशातावन भायर सरन दुकरां भितर प्रवेश जाले. सोडून 2000 दुकरांचो हिंड दोंगराच्या खड्या कडशा वयल्यान सरोवरांत उडोवन उदकांत बुडोवन नाश जालो. तितल्यार दुकरांक सरयतले फोळ धांवले आनी शारांत आनी नाडांत वचून तांणी ही खबर सांगली. कितें घडलें तें पळोवंक लोक भायर सरून आयलो. ते जेजू सरशीं आयले. देंवसारांचे सैन लागलो मनीस आतां न्हेसोन बी सारकें मोतीर आसून थंय बसून आसलो तांणी देखलो आनी ते भियेले. दोळ्यांनी खुद्द पळयलें आनी देंवसार लागल्याक घडलें तें आनी दुकरांची जाल्ली ती अवस्था हेरांक सांगली. देखून जेजून तांचो गांव सोडून वचा जाय म्हणून तांणी ताचे लागीं उपकार मागलो. जेजू मसवार चडतना देंवसार लागलो मनीस ताचे सांगाता येता म्हणून पराती लागलो. पूण जेजून ताका कबलात दिली ना. बगार ताका सांगलें, तूं आतां तुज्या कुटुंबादारां थंय घरा वच आनी सर्वेस्परान आपले व्हड दयेन तुका कितें केलां तें तांकां सांग. तो गेलो आनी जेजून आपणा पासत केल्लें सगळ देकापोलींत म्हणजे 10 शारांनी गाजोवंक लागलो. आयकल्ले समेस्त विस्मीत जाले. देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तदय मुगाळ भावना आनी भयणीनो, आमी आयच्या वांजेलांत आयकलें जेजू देंवसार लागलेल्या एका मनशाक बरो करता. आनी ताचे थंय कितले देंवसार आशिल्ले आमकां वाचूंक मेळ्ळें. एक सैन आशिल्लें म्हणून, लिजन म्हणटात इंग्लिशान. सैन म्हळ्यार हांवें आयकल्ले प्रकार सुमार एक 6000 चिल्लार देंवसार, 6000+. आनी ते 6000 देंवसार 2000 सोडून 2000 दुकरां वयर वेचे. पाप त्या दुकरांची गत आसूं, पूण दुकरांचे विशय नाका आमकां. पूण 6000 देंवसार ताच्याकी चड आशिल्ल्या मनशाक जेजून बरें केलें म्हळ्यार जेजूक साद म्हणलें कितें आसना. कसलो देंवसार तो जावं दी, ल्हान वा व्हड,
जेजूच्या नांवान पयस वेतात आनी ते पयस करये जेजून तें जैत आमकां जोड दिलां कुडसार म्हणून आमी पात येवचें. पूण आमी एक सवाल विचारया, आमी देवसराच्या हाताखाल वशेत जेन्ना आमी जेजूतान पयस वेता तर क्रमेन आमी पातकांत उरल्यार पातकाक गुलाम आमी जाल्यार देवसराक इडेन दिल्यार देवसराच्या हाताखाल आमी वचोंक साध्य आसा. पवित्र सभेची दोतोन आमकां शिकयता CCC, इफ वी आर स्टीप्ड इन विनियल सिन्स वी कॅन बी पोसेस्ड. आमी ल्हान पातकांत उरल्यार आमी वळखनातल्या त्या वेळार आमी देवसराच्या गुलामपणाकाल पातकाच्या गुलामपणाकाल वेचें साध्य आसा. देवसार म्हळ्यार कितें? देवसार म्हळ्यार आमी म्हणटा हांव 7 शिंगांचो देवसार म्हणून महापातकाची मुळां. हांकार, मोसोर वा एंगर, राग वा आबलेस, कामातुराय, आळसाय, पोटार्थपण हाका आमी इडेन दिलें जाल्यार आनी तातूंच उरल्या तर क्रमेन आमी ही देवसराची हातेरां. दीज आर वेपन्स ऑफ द डेवल, सैटन. कुशेत देखून आमी देवसराच्या हाताखाल वचनाशें, ताका इडेन दिनाशें, जेजूतय आमी आसोन देवाच्या कृपेन आमी जियोन जेजूच्या नांवान ताका भायर घालचें भोव गरजेचें. देखून आज हांवें मीस काडलां, जेजूच्या पवित्र नांवाचें मीस. जेजूच्या नांवान आमी मागोंक जाय. जेजूचें नांव निजाकी भोव व्हडतें. सर्गार, संवसारार आनी पृथ्वीर ताच्या नांवाक एकलीं दिमी मोडटात. कसलोय आत्मो जेजू मुखार दिमी घालिना म्हणना, घालता. देखून जेजूचें नांव घेवन आमी मागी जाय. जेजूचें नांव घेवन ताचे सवय आमी जियोवचें आनी देवसराच्या हाताखाल आमी वचन अशें सत्राय जागृतकाय घेवची आनी अशें कृपेचें जिवीत जियोंक जेजू आमकां आपयता. तर ह्या बलिदानांत ती कृपा आमी मागया, आमकांच समर्पया. हरी एक आमचे गुलामपणांतावनी आमी भायर येवंक सुमी आमकां कृपा दिवं. आमेन. दुर्बळी आमची जिणी तुवेंच दिलेली सौदेनी, घेवून आयल्या घालतेपणी नितळ निर्मळ मनी. जेजू आमच्या सोम्या संगी जमल्या तुझे लागी, मानून घे ओपून घे किरकोळ आमची ही कानी. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवापाक मानतात असलें जावून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमेक आमच्या नाक्य पयसभेच्या आदावास सर्वेस्पर मानून घेव. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या पुताच्या नांवान आमी मागता तें आमकां खरेपणी मेळटलें म्हूण ताणेंच उदार मोगान आमकां बसायला. तर ताच्या नांवान आमी बेडयता ती देणी आनी आमची मागणी दयाळपणी मानून घे म्हूण आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराते उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीधरा आनी ससनाच्या देवा, सर काळी आनी सर ते जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायदे आसो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं हांव मरयेचे उदर ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुडसार आपले हात विस्तारून ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जिवनपण उगडापें केलें. अशी ताणें तुजी कुशी पाळ्ळी आनी एक पवित्र परजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी सगळ्या भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. Povi, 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्ग आनी संवसार
भरला तुझ्या वैभवात उत्सर्गी तुका जय जय सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय उत्सर्गी तुका जय जय बापा क्रिस्त तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून हिंदने पवित्र कर म्हूण मागता हांव जावं ती आमकां आमच्या समेया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कसमरान सुसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पूंची तेसपरी जेवान जातसताना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत हातकंचें बगसणें मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेस्त मनशां बसोत तें वाडवतलें हे म्हज्या उडासाक करात भावार्थसो गुट परगटुया तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवन पोना वरवी तुवें आमकां सोडलाय समिया संवसाराच्या सोडवंदारा आमची सोडवण कर बापा जेजूच्या मरणास आनी पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत सोंड आनी सरुणची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुणरगत सेवतल्या आमकां समेस्त सांग पवित्र आत्म्या और एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा हक्के प्रतिमेचेर विस्तारलेल्या तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा पीटर पावल आमचे गोवळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो भरवस धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर तांकां तुजे इश्टगातीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आम्हा सुमेस्तांची दाय कर म्हूण मागता हांव कुंवार मरिये देवाचे माये संगाती भगवान जुजे तिचो पती भगवान धर्मदूता आनी सोर काळी तुका मनवल्यान प्रत्येक तरान सार नोड आमचो घडणार सांजू फ्रेनाड मेर्स एसवडीचे मार्तीर भाव त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजे महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्वोद्वेदार बापा सर्ववंदनानी वैभव तुका सासणाच्या सासणा सुम्या संगींची येवन देमसराचेर आमी जैत वर्चाक सुम्याचो आदार आनी कृपा मागोवन सांगता आमी म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताळणे पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दयागुण्या जिवितां सुवस्काय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमचे सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे परवशान तरेतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय सर पिडेशिडेंतली आमकां गूण कर
सैतनाच्या दुस्मनाच्या पासांतली आमकां सुटय आनी सोराकांतांतली आमकां वाटय. कित्या रजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दंतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावरताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाण तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुजी येतान राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सुव्या आसो. तुमचे सव्या आसो. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडण रगत आमी संगत हांव तेमचेर झडते आनी ख्यासड सांपून तुजे काकूळ दिन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडी भलायकी आनी वखार दे. भावयनो पळया सुमी जेजू क्रिस्त आमकां देवसरांत सुटका दिल्लो. देवाची शळी संवसाराचे आमचे पाप करता ती. हे शिळेच्या जिवनाक आपयल्ल्यान ती सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितरचे म्हाका फावना पूण तुज्या उतरांनी म्हाका भलायकी मेळटली. अत्रेगच्या कुंभाराचे मागणे मोगळा जेजू. मोगळा जेजू तुंबो पवित्र सक्रामेंतांत तुबो पयस सक्रामेंतांत खरोच हजार आसाय म्हण हांव पाती येता. खरोच हजार आसाय म्हूण हांव पातयेता. हांव सर वस्तू प्रास हांव सर वस्तू प्रास तुजो चड मोग करता तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक साध्य तरी घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हण पाती येवन तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हण हांव पातयेवन तुका वेंगून धरता. हांव तुका वेंगून धरता. आनी हांव तुजे थंय आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटी जाता. संपूर्ण एकवटी जाता. जेजू तुजे तावन जेजू तुजे तावन केदिंकच हांवें केदिकच हांवें वेगळा सार जावंक म्हाका सोडी नाका. वेगळा सार जावंक म्हाका सोडी नाका. आमेन. आमेन. प्रार्थुया. प्रितीवोन बापा तुज्या पुताच्या नांवाक मान दिवन सगळ्यांनी दिमी मोडची म्हूण तुवें येवचिले. हे तुज्या मोगाचे येवजणे बसत वो दिनवासनेचो यज्ञ संभ्रमोन जेजूच्या नांवान आडापलेली तुजी सोडवण सगळ्या मनशांक पावय म्हण आमी मागता. जेजूचें नांव घेवन ह्या संवसारांची येवंक आमकां फावो कर आनी मरतना तेंचं नांव विश्वासान उसारून सर्गार तुका ससनाक वाखणूंक आमकां पावय म्हण आमी मागता. त्या तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून या जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. निमाणें गीत आमच्या देवी गायना बुकांतलें गीत नंबर F4 पेज नंबर 64. उपकारी काळजान भिनवाशी मोनात सौम्या करगा दिव्या. देण्या पासो ताच्या मोगा पासोत वरत्या उपकार ताचो बावड्या. उपकारी काळजान दिनवाशी मोनान सौम्या करगा दिव्या. देण्या पासो ताच्या मोगा पासोत वरत्या उपकार ताचो बावड्या. दिसान दीस तूं आमची जतन घेताय. विघ्ना अनवारांनी राखून व्हरताय. सतांनी तीन जियेवंक आदार दिताय. जिविताचे वाटेन चलयताय. उपकारी काळजान दिनवाशी मोनान सौम्या करगा दिव्या.
पाण्या पासो ताच्या मोगा पासो वत्या मुखार तासो बावड्या